Then water lodges, yeah. And then bus stops, yeah. Regarding bus stops, the issue, drainages, then garbage, and then what else is health. Chicken waste उडयता. Chicken waste over there, yeah. Chicken waste, yeah. Then other things. Rosary College. Rosary College, this junction means, yeah. Yeah. ना कितें बिल्डिंग बांदता म्हणून. बिल्डिंग बांदता, या बिल्डिंग बांदता म्हणून रे. हय, तुमकां कितें येयला? आमकां येयला ना रे, पूण she has brought it. Yeah, Veni. Okay, अजून तुमकां काय खबर ना? आमकां काय अजून येयला ना. ओके. हय. आणि Roman Konkani. Roman, okay, that is the most important. Yeah, Roman. Yeah, that we have given the resolution, no. Yeah. आनी जायतीं सजेशनां घेतल्यान and for the betterment of the कितें आसता, कोण एकलो प्रपोजल घालता तें डिस्कस करता तेन्ना कितें जाता, ऑलरेडी तेच पॉयंट दुसरे प्रपोजल आसता, सो टायम सेव करपाक तेन्ना आमी उठून सजेशन दिवंक वयता. So I was just give suggestion, तांकां सांगतालो अशें अशें. Suddenly there is one fellow always ग्रामसभेक येता आनी सदांच डिस्टर्ब करता, सदांच. एंड डिस्ट्रप्शन जें जालें म्हणटा तें कितें जालें, from the crowd, from the sitting side तेणें नांव घेतलें म्हजें, पिशेचो चेडो, defaming my mother as a mentally ill. Actually my mother is mentally fit and fine, so this should not be personal. If anything personal is there, कोण जावं ग्रामसभेक कोणाक चोर म्हणटा, पांचांक चोर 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 म्हणप. सो हांव एक रिक्वेस्ट करता, अशें पर्सनल केन्नाच हें करचें न्हू. तुजें कितें आहा जाल्यार there are correct authority to file your appeal. So then again तो मारूंक येयलो. Then there was some other my family members also, they went, they chair मारले शेवटून. आमी आतां कांय म्हणूना. Only we have requested the sarpanch to bar this type of elements, because every time they come and just disturb the gram sabha, they disturb the peace and harmony of the village. We want development of the village. The healthy discussion was going on and we spend our time and we come. So I request our villagers also, when you come, please avoid all this type of things. साबार वर्सां जाली ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट घडोवन हाडल्यार, पूण तातूंत रोमी स्क्रिप्ट रेकॉनायज ना, ओन्ली देवनागरी आसा. आनी आमकां दिसता हो आमचेर रोमी उलयतल्यांचेर, रोमी कोंकणी वापरतल्यांचेर एक भेदभाव. तर आमी चिंतलां की रोमी स्क्रिप्टाकूय एक इक्वल स्टेटस दिवचो म्हूण, आनी ह्या खातीर आमी एक पंगड घडोवन हाडला, ग्लोबल कोंकणी फोरम म्हणून, आनी ताचो हांव वायस प्रेसिडेंट आसा. आनीक आमकां दिसता ते प्रमाणे जे मायनॉरिटी कमिशन दिल्ली आसा थंयसर आमी वचोन आमचो प्रस्ताव मांडटले आनी आमचो जो डिमांड आहा पयलीं आमी थंयसर रेजिस्ट्रेशन करतले आनी गोवा गव्हर्मेंटाकूय आमी एक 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 रिक्वेस्ट करतले की जे मायनॉरिटी कमिशन बाकीच्या स्टेटींनी घडून हाडलेलें आहा तें अजून गोंया सरकारान गोवा मायनॉरिटी कमिशन घडूंक ना, सो तें पयलें घडून हाडचें आनी आमी तांचे फुडें हो प्रस्ताव मांडटले. मागीर आमी जे ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट आसा तातूंत फावो तो एप्रोप्रिएट एमेंडमेंट हाडून रोमी कोंकणीक इक्वल स्टेटस दिवपाक आमी वावुरतले.